गुरुसंचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गरजेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. ह्या सकाळच्या वेळार त्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया. आयसाया चॅप्टर 49 वर्स 16 म्हणटा की तुझे नाव म्हज्या हाताच्या ताळटाचेर हांवें कांतयलां. म्हजें नाव त्या सुमेच्या हाताच्या ताळटाचेर ताणें कांतयलां. दीस आनी रात आमचो मोग करतो तो देव जावन आसा. आमकां सांबाळून व्हरता तो. आमचो आदार तो जावन आसा. साम 121 वर्स 2 म्हणटा की हर एक दिसा ताचे तावन तुका आदार येता. आदार तो जावन आसा आमचो. ते आमकां आदार दिताल्या आमकां राखून व्हरच्या त्या देवाक आमी स्तुती करया. ताका आमी वाखणया. ताका आमी दिनवासया आनी ताका होगोसया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सकाळच्या वेळार देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा गे हेब्रावाच्या पत्रांत 22:12 आपुरबायर म्हणटा गे सक्ता लागीं समाधानान जियोंक आनी बागेवो जावंक सोदा. पळया सक्ता लागीं समाधानान जियोंक आनी बागेवो जावंक सोदा. आज बुधवाराच्या दिसा एक आपुरबायेचे उतार आमकां धैर्यादीक उतार बोळ दिवचे आमच्या आत्म्याक घाटाय दिवचे एक उतार एकडे वाचया आमी. सक्ता लागीं समाधानान जियोंक सक्ता लागीं समाधानान जियोंक आनी बागेवोन जावंक सोदा. आनी बागेवोन जावंक सोदा. बागेवोंत जेन्ना आमच्या जिवितांत बागेवणपण अनुभव करता देव आमच्या जिवितांत रास करता. देवाची सगत आमच्या जिवितांत रास करता. कित्याक तेन्नाच म्हज्या मोगाचें न्हू आमी मेट दवरचे हर एक भूंय आशिर्वादी जाल्ले जाताले. परतून वाचया एकडे बरं आमी. सक्ता लागीं समाधानान जियोंक सक्ता लागीं पयलेच समाधान तुझ्या घराब्यांत तुझ्या गांवाच्या मध्ये पायल्याच्या मध्ये भुरग्यांच्या मध्ये सक्ता लागीं समाधानान जियोंक शिका. आज भायर समाधान दाखयता हांव जावं फ्रो आमच्याच घरांत आमी समाधान आसा हांव गे. ह्या बुधवाराच्या दिसा आज पयले एक मोठो नियाळ आज आमी करूंक जाय गे. आज समाधानान जियोंक शिकोवंक जाय. म्हज्या घरांत उसांबळ जाता आसतना हिराराय भोगता आसतना अस्कत काय अनुभव करत आसतना जावं फ्रो बायलांनी बरी बरी कामां करता. बायलांन सगळ्यां कडेन प्लास्टीक स्मायल आमी दाखयता. ओरिजिनल स्मायल
आमच्याच घरांत आमी दाखयता ओंगी आज आमी इल्लेशे बदलावण हाडूंक जायचे दिसा कित्याक तुजें नांव त्या देवाच्या हाताच्या ताळटाचेर ताणें कांतयल्लें आसा तूं देवाच्या मोगाचो जावन आसाय दिसान दीस उदरगते पावयचे उत्पत्ती पुस्तकांत 22:20-13 म्हणटागी हर एक इसाका वर्त्या ग्रेस्कान तो बरत गेलो म्हळ्यार हर एक दिसा ताका वर्ती ग्रेस्काय फावोस जाली वर्ती ग्रेस्काय फावोस जाली आमकां उंच बारतलो देव आमच्या सांगात आसा जाल्यार देवाक मानता तशें हांव जियेता गी देवाक मानता तें हांव करता गी सट्टा लागीं समाधानान जियोंक शिका म्हळ्यार सट्टा लागीं पयलेच तुज्या कुटुंबांत समाधानान जियो हांवें शिकोवंक जाय पयलें म्हज्या कुटुंबांत हांवें समाधान हाडिचें नेगे सदां उसांबळाय झगडे इराराय अस्कत काय दुस्मान काय हे सगळें पयस करून म्हज्या कुटुंबांत समाधानाचें वातावरण हांवें हाडिचें त्या खातीर जॉन चॅप्टर 14:27 म्हणटकीर म्हजें समाधान आज हांव तुका दिता म्हजें समाधान हांव तुजे भितर दवरता कित्याक तुवें आनी खंत काडूंक नजो खंतीन करगोन बसूंक नजो खंतीनच बुडोवंक नजो खंत देवातावन येना देवातांचें समाधान बरेपण आशिर्वादां बेसांवां उदरगतेचेपण देवसरा चलूचे असमाधान राग द्वेष इराराय बेसाराय आखरी खंत काण आमी दुखां काण थंय बसता मागीर म्हणटा की देवान कांय दिवना त्या खातीर परतून आमी वाचया सक्ता लागीं समाधानान जियोंक शिका आनी बागेवंत जावंक सोदा आनी बागेवंत जावंक शिका जशें देव बागेवंत तशें बागेवंत जावया जावफ्रो आमी एकच शांत जायना दिसान दीस आमच्या चालत्या जिवितांत मोठो नियाळ करता आसतना आमी बागेवंत जावया म्हज्या मोगाचें हे भाव आपुरबायेचे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता हांव फाटल्या दिसांनी सिंधुदुर्गा म्हणल्यार सुवातेर हे कन्वेन्शनांत आसलो थंय एक कन्वेन्शन एटेंड केल्ल्या एका कुटुंबान म्हाका ताणें दिल्ली टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता ब्रदर आमच्या घरांत सदांच झगडे ल्हान कारणां खातीर आमी काजार जावन सुमार 18 वर्सां जालीं आमकां एकलो शर्को आमच्या जिवितांत कांय उण्या पडना बट आमी रावता बॉम्बे सिंधुदुर्गा ओपन कन्वेन्शन कळ्ळें आमी 2 दीस कन्वेन्शनाक आयल्या हे 2 दीस कन्वेन्शनाच्या वेळार आमी जेन्ना गोबायलांक मुखार तुवें आपयलाय आनी मागणें करता आसतना त्या दीस हांवें म्हज्या बायले एकच उतार म्हणलें पळय आमी 18 वर्सां काजार जिवितांत जियेते आसा एक दीस आमी समाधानान जियेला की तूं तें शिकोवन दिता आसाय हांवें एकच म्हणलें तिका जे कितें जालां सगळें सोन सोडया म्हाका तूं बक्षिताय गी ती म्हणा लागली म्हाका तूं बक्षिताय गी पळय रियली हांव तुका बक्षिता मात्र न्ही म्हज्या काळजान तुका जागो दिता म्हज्या बायल म्हजो हात धरून रडा लागला आनी म्हणा लागले की आज हांव कितले उसांबळ जाला ती ना आमी मागणें करया कित्याक आज तुवें तुवें काळजान म्हाका जागो दिता म्हळ्यार उतार येदो मातशें तुवें सांगलां तर हांव केदीस तुज्याले झगडनातली आनी हट करनातली आनी तुका सतयनातली तूं इतलो बरो म्हण म्हाका पयल्या फावटी कळ्ळें आनी मुखार हांव केदीस तुज्याले झगडना उसांबळ जायना म्हज्या त्या दीस जावन ती एक माया म्हाका जिवी जिवन आसा आनी ती म्हणा लागली की परतून ब्रदर आमी आयिल्लो उद्देश जावन आसा म्हजो भुरगो एकदम शिकोंक अस्कत आनी तो आतां कॉलेजींत आसा ताजे रिजल्ट येवचेर आसले एटलिस्ट आमी 2 दीस कन्वेन्शन या म्हण तें आयलो आमच्या पुता खातीर आमी त्या स्वत आयल्या आमी थारयल्या त्या दिसान समाधानान जियेता म्हणून त्या दिसान घरांत माया मोगान जियोंक सुरू केलां मागणें आमच्या घरांत वाडोवंक सुरू जालें मागणेचो स्पिरीट आमच्या कुटुंबान काम करूंक सुरू जालो ब्रदर 5 दिसांनी रिजल्ट आयले चिंतनातले घडीत चिंतनातले अजाप आमच्या जिवितांत पळयले एकदम स्लो आसतो म्हज्या भुरग्यान हाय मार्क्स तो घेवन आयलो हे चिंतूकी जावना
वही म्हज्या मोगाचें खंय समाधान आसा ते देव रास करता खंय झगडे आसा ते देवसाराची कुतांत्रां आनी तेजे पौंस आनी खोटे अंश आमच्या भोंवतणी आसात तर म्हज्या मोगाचें समाधानान जियेत आसतना देव त्या स्वतः आसा मात्र न्ही देवाचे दूत त्या स्वतः आसात सदाभक्त त्या स्वतः आसात मोरी आमच्या सांगात आसा आमी ते चिंतूंक जाय आज कोणाच्या पौंजाच्या सांगात आमी आसाव कोणाच्या पौंजाच्या हाताखाल आमी आसाव देवाच्या आनी देवदूताच्या सदाभक्ताच्या पौंजाच्या हाताखाल आमी आसाव गे ना अनेक दुष्ट आत्मो अनेक देवा थावन देवाकच उपराटो रावलो खोटो आंज आनी प्रत्येक ताचे पौंज म्हणले एक आसा ताचे बुलोवणे आयकून ताच्या आदाराखाल आमी जियोन ताच्या राजांत आमी जियोंक आशेताव गी तर म्हज्या मोगाचें विसवणी आज आमच्या हातान आसा विसवणी भो आपूर बायल आमी विसरून घेवया कित्याक म्हळ्यार जिवीत आनी मरण तुज्या मुखार आसा उदक आनी उसो तुज्या मुखार आसा हर एक दिसा जिवीत दिवचे उतार आमी विसरून घेवया जिवीत दिवचे त्या सुम्या संगत एक रावया तोच सुमी आमकां ताच्या सत्तेन भरतलो आनी हर एक दिसा आमकां तो उदरगत्या पावयतलो आमकां राखून व्हरतलो आनी आमकां सांबाळ व्हरतलो एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया त्या सुम्या गायन अर्घा दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी दिनवासया कित्याक तो आमचो देव ताणें आमकां रस्त्या आमी ताच्या अधीन आसा ताणें सरोवची आमी शेळयो जावन आसा कित्याक तो आमकां सरयता ताच्या हाताखाल आमी आसा एक घडी आमचे तोळे धांपया तस तुमी अर्घा दिव्या गायनाद्वारे हांगाचे दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया वाडा कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुती गायन कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुती गायन विष्णु सुरासाते मोगा संदेशाडू दुखलेल्या खावे बोक्साणे मोगांदी दुबावा साते पावर जीव दोरून आयल्या सुम्या उपकारी सुर मागून कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुती गायन जिने निरासलेल्या बुरवशाची घेन जाव अंतरांत असलेल्या उजवाड तुजो फाको दुखान बुडलेल्या संतोषावे जोड दिवन आयल्या सोम्या उपकारी सुर मागून कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुती गायन कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुती गायन. My name is Rebecca. I'm from Malad. I want to give the testimony about my son. I had put a petition on October 11th about his salary because his salary was not sufficient for all his expenses. I had put a petition that let him get a good job or let his salary be increased. So now my son's salary has been increased, and from this month onwards he has started getting more salary than what we had expected. I'm very much thankful
Lord Jesus. And my mother had put a petition for my passport, which was taking very long. It was really difficult. And my mother was praying the word of God which was given for us. And my passport is come now. On the 4th of February, I got it. And my brother's daughter, she was being stubborn in school. She was not sitting in one place and going here, there. We had put petition about that. And she was having a lot of problem for passing a motion and all. So since we are repeating the word of God which was given for us, and she's quite better, much, much better than she was before. She's friendly with all the children in the school, and she's good to her teacher and everything. She was acting arrogant and stubborn, but now she's much better. Thank you, Lord Praise Jesus, the Lord. for all that. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise the Lord. And thank you, Brother Prakash and all his team for praying. प्रत्येक तरान देवाक आमी अर्घ दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणट आसतना आज हांगा सांगाता मेळून 5 बसूनी आमी जाणेकले उसारया. स्क्रीनर असले वर्ड ऑफ गॉड सांगाता मेळून हे सगळे उसारया, ताचेच उतरा प्रमाणे चलया, ताचेच उतार आमकां सगळ्या वायटांतून, विघ्नांतून, अनवरांतून आमकां राखून व्हरतले. परत 2 टेस्टिमनी आमी ह्या सोतर आयकुया वेळार. हे सकाळचे 5 बसूनी आमी जाणेकले उसान म्हणया वेळार सिराज चॅप्टर 2 वर्स 11 कित्या सर्वेस पोर दयाळ आनी काकोता, तो पातकां बक्षिता आनी कश्टाच्या दिसांनी निवारता. साम चॅप्टर 86 वर्स 5 सम्या तूं दयाळ आनी बक्षूंक तयार, तुका उलो मारतलेचेर अपरमीत सोमो. सिराज चॅप्टर 2 वर्स 7 सर्वेस प्राभियतेलेनो ताच्या काकोतीचेर भरवसो दवरा, तुमी पडना जावच्याक वांकडी वाट धरिनाका. साम चॅप्टर 116 वर्स 5 सर्वेस पोर दयाळ आनी नितीवान, आमचो देव काकुळटार. साम चॅप्टर 103 वर्स 13 जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पर आपणा भियेतल्यांची दया करता. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव गोंयसान उलयतां. म्हज्या पुताची टेस्टिमनी दिवपाक सोदतां. म्हगे पुतान US विजा लागून ट्राय केल्ली आनी ताका जायते प्रॉब्लेम जाले आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक तेजे पासत मागोवंक लायले आनी तेणें म्हाका ब्रदर प्रकाशान साम 33 आनी 80 हें म्हाका दिलें. आमी तें वाचत रावलीं. तेजे उपरांत म्हगे चेड्याक US विजा पडली आनी रोखडेंच म्हगे पुताचें US वचपाचें जालें. ते पासत म्हज्या दोनूय देवाक हांव काळजां सावन अर्गां दितां आनी म्हज्या पुता पासत मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या वांगड्या देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांवें विनीत म्हणच्या एका आमच्या वळखीच्याक वर्ड ऑफ गॉड कडेन गेले. ताणें कुवेटान ती एक सेलोन उक्ते करच्या खातीर आनी ताका तें लायसन्स मेळोंकूच मेळनासलें. सबारपोटी ट्राय करनी त्या वेळार म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें वर्ड ऑफ गॉड आमी 1 हप्तो रिपीट करनंत आसल्या आनी तशेंच ताका विकींच्या विकी तें लायसन्स मेळ्ळें आनी आतां ताचें स्पा सलोन आसा. त्या देखून हांव काळजां हांव देवाक अर्गां दितां. 6 म्हयने तावन मेळनासलें तें लायसन्स ताका वर्ड ऑफ गॉड काणकोण रिपीट करन 1 हप्त्या भितर ताका तें लायसन्स देवान दिवयल्ल्या खातीर देवाक जावन दी अर्गां मान आनी महिमा आनी होकलाप सदांच. आनी आमचे पासत रात आनी दीस मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सर्वांक हांव काळजां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमेन. पळय उतार म्हणटा की 2 कोरिंथियन चॅप्टर 7 वर्स 1 आमी वाचया. म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्यानो असल्यो बसवण्यो आमकां मेळटात. असले बसवण्यो आमकां मेळटात जाल्यार देखून कुडी आनी आत्म्याच्या सर्व अशुद्धपणांतली सगळ्या कुडी आनी आत्म्याच्या सगळ्या अशुद्धपणांतून आमी आमकांच नितळ करून घेवया. आमकांच आमी नितळ करया. ह्या वेळार कुडी आत्म्याच्या अनिष्कळपणांतावन, वायटांतावन, दुराशेतावन, वायट वंदोण्यातावन, वायट मोगातावन,
अस्कत काय न्हू आमकां सम नितळ करया हे 40 दीस नितळाचे दीस जावन आसा आमकां सम नितळ करूंक जाय तातूंत बुडोवन रावचें न्ही जे कितें आमी अस्कत काय सांपडला जाल्यार थंय थंय भायर येया कित्याक आमकां सामी नितळ करया आज आमकां नितळ करतना देव आमच्या सांगात रास करता आनी हर एक घडये आमकां तो राखून व्हरता न्हय की तशेंच वर्सान वर्स तशें जिवचें न्ही मागीर म्हणचें देवान कित्याक म्हाका दिवना देव कितें म्हज्या लागीं ना हांवें मागले मागणें आयकना सदांच सकाळीं मिसाव येता 3 ते 4 आराधना पळयता तितलें पुरा कर न्ही आमी करचें सेम आमी करनत आसा आमचे भितर कांय चेंजीस ना जांफरो मागणें आयकता आमी दिसा 3 फावटी जांफरो मिसाव येता जांफरो सदां घरांत आमोरी तेच करता आमच्या भितर बदलावण आसा की त्या खातीर देव म्हणटा सामुएल सामुएल हांव बायले रूप पळयतलो देव न्हय हांव भितरले काळीज पळयतलो देव म्हजें काळीज आज कशें आसा म्हजें काळीज एक निर्मळ आसा गे म्हजें काळीज एक नितळ आसा गे म्हज्या काळजांत म्हज्या देवाक रावोंक एक नितळ घर करून हांवें दवरला गे बेश्टे कडेन चिंत्या जर देव रावता तुज्या कुशीन तुज्या सांगाता जाल्यार तुज्या भितर जाल्यार तुवें पिडेक जावं दी सलवणेक जावं दी देवसराच्या कुतांत्राक जावं दी वायट सक्तेक तुवें भिवची गरज ना कित्याक देव तुज्या पक्षान आसा एक घडी आमचे दोळे धांपया ह्या सकाळच्या वेळार बुधवार असो दीस आमच्या सुमयाच्या हातान आमी समर्पित करया आज जसे तो भाग्यवंत आमी भाग्यवंत जावंक आज त्या सुमयाचो आदार मागया आमी अस्कत म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां बरें करचें मन आसा देवसराच्या पुस्तकाद्वारे आनी कुतांत्राद्वारे आमी सकयल पडटा आसा आज दुबळी काय आमी अनुभव करता आसा जांफरो एकडी मागया वेळा मोगा इश्टा सुमया आज विशेष तरां आमी मागता कॅन्सरान ओळवळतल्या भाव भयणांक आज कितलो किमो घेवन आसात कितलो कश्टान आसात ह्या भाव भयणीची काकूत कर तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर सुमया आज ताचो दीस नंदन कर कोणी हॉस्पिटलान आसा तांचे गाय पेकानात तांचे गाय बरे जायनात हातुळणार आसात रडोन आसात दुकां गळोन आसात वखदां खावन कोण तूं थकोन गेला जेजू तुजी गुणगांची सगत तांच्या कुडीच्या विश्वानी वळोवन दी तुजी पदवी तांच्या जिवितां वळोवन दी सगळ्या बंद कर तांकां सुटकाला पाहिजे जो आशीर्वादीत कर तुजी कृपा तांच्या जिवितांत देवय तुजी पदवी तांच्या जिवितांत देवय जेजू सुमया आमच्या भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक सगळ्या तरणाट्या तुज्या आमकां रुबारता जेजू सुमया तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां बोर तुज्या दैवी सत्यान तांकां बोर सगळ्या वायट तांकां निवार जेजू आमच्या तरणाट्या उदरगती पावय बरी विसा बरें काम उदरगती पावून तांकां फाव कर जेजू बऱ्या कंट्र शिकप शिकोवंक तांकां आदार दी जेजू जेजू आमच्या भुरग्यांक आज कावचिणी भिरांत अस्कत कर तांचे तो पयस कर जेजू पिडेन वळवळतल्या भुरग्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यान बोर वायट निवार तुजी गुण सगत हर एक भुरगीं रिसीव करून दी जेजू आयच्या दिसा जेजू आज मागता कोणाक काम ना कश्टान आसा दुकान आसा इराण आसा अस्कत आसा ह्या सकाळच्या वेळा तांकां राखोवन उर सांबाळून उर सगळ्या वायट तो निवार तुजी कृपा तुजी दैवी सगत तांची जिवितांत देवय सुमी आयचो दीस जण कसो नंदर कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आयचो दीस तुमचो आशिर्वाद आसो बेसांव आसो कृपेचो हाता घाल्ली तुमची कामां तोच जेजू पोंता पावूं दी तुम्ही भायर आनी भितर वता आसतना तोच जेजू राखून दी आनी सांबाळून दी सगळ्या वायटांत तो जेजू तुमकां राखून दी विशेष अनाउन्समेंट आज बुधवार सांजेर 7 ते 9 फाल्यां ब्रेसर 11 कन्वेन्शन कुवेटान फाल्यां तशेंच फाल्यां भुरग्यांक तरणाट्यांक आनी विशेष मागणे आसतले हे सुखान आसतना जणकली ह्या कन्वेन्शनांत येया तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे फाल्यां ब्रेसर जावन आसा शुक्रार शेनवार 3 दीस बँड्रा सेंट जॉर्ज ऑफ द वर्कर चर्च ओपन आउटरीच आमची ओपन आउटरीच फादर बेंजस थॉमस रॉक मायकल तशेंच फादर सेबेस्टीन फादर ह्युबर्ट आनी हांव त्या सुवातेर आसतलो सांगा एकामेकाक इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश वडा संख्येन येया
आणि सुमेची दैवी गुण जे सकत रिसीव करा. तसेच म्हज्या फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस सेंट जॉन द इव्हांजलिस्ट चर्च मरोल ते 10:30 सकाळी 10 तावन 3 वरां पर्यंत साणेक येया. तसेच म्हज्या मोगाचें आमचे कॅरिस्मेटिकाची रॅली कोंकणी कॅरिस्मेटिक रॅली ह्या आयतारा 5 तारखेर 2:30 वरां दनपार 2:30 वरां 5 अर्घ वाकाणी तसेच आराधन तसेच मिसेचे बलिदान आसतले. या जणेकली या सगळ्या मंडळी खातीर आनी म्हाका परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमीन. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दितां. म्हजो पूत सेकंडरी PUC शिकता आसलो. ताका एग्जाम येताळा आपणाक कांय उडास घेना, आपणाक कांय बरोवंकूच जायना म्हणून नुस्तें रडता आसलो. कालें करचें हांव शिकलें पुरो म्हाका उडास घेना. एग्जामा टायमार एग्जामाच्या हॉलांत हांव ब्लँक आसता मम्मी कालें करचें म्हणून. फाटल्या 1 वर्सा जावन हांव प्रकाश ब्रदराच्या मागणी आयकूंक आसली. त्या देखून हांवें प्रकाश ब्रदराक एक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाचें उतर धाडलें. हांवें तें देवाचें उतर रिपीट करता आसलें. हांव आनी म्हजो पूत रिपीट करता आसलें. ताच्या मागीर जाल्या एग्जामांत तो बरें करून बरयलो आनी बरें करून ताका बरे मार्क्स मेळ्ळे. परच्या लास्ट एग्जामांत तशेंच ताणें बरें करून बरयलें आनी तो म्हणलो म्हाका बरोवन मस्त हांवें बरयलें, म्हाका टायम मेळूंक ना तितलें हांवें बरयलें मम्मी म्हणून. एग्जामांत ताका बरें रिजल्ट आयलें, बरें मार्क्स ताणें काडले. येदो व्हडलें अजाप केल्या सरस्पर बापाक हांव काळजांत ओगळसतां. अर्गां तुका जेजू ना, ओगळसतां जेजू, वंदन तुका जेजू. तशेंच आमच्या खातीर देवाचें उतर दिवन म्हाका आनी म्हज्या पुता खातीर मागल्या प्रकाश ब्रदर आनी ताच्या टिमाक. तशेंच महेश विगात बापाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. Hi, I live in Australia. We had applied for PR visa and there was some problem in my husband's name. We tried a lot to get it sorted, all in vain. We sent a prayer request to the Divine Mercy prayer group and received word of God, Philippians chapter 4 verse 6. We continuously repeated the same and still do so. Within a week the problem was resolved and the following week we got our visa granted. All praise and glory to our Lord. I also thank the Divine Mercy prayer group for their constant prayers. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक शकता. म्हजें पूत 1.5 वर्साचो पूत ताका 1 हप्ते तावन जेवणाक समा करिनासलो. सकाळी तावन संजे मातशेर बिस्कीट की काले पुरो खावन समा आसतलो जाल्यार रातीक जेवण करिनासले निमती तो राती न्हिद नासलो. तशें न्हीद नासतना म्हाकाय न्हीद येनासलो. राती उठल्यानंतर सकाळी पर्यंत तशेंच रडचे तशें पुरो करनासलो. तशें हांवें देवा कडेन मागलें आनी देवा कडेन मागून हांवें सांगलें की हांव साक्ष दिता तो जेवण केल्यार म्हणून. काल सकाळी तावन हांव देवाचें उतर विचारनत आसली. काल दनपारां इल्लें जेवण केलो आनी राती जेवण करना. काल राती बरें न्हिदला. तशें हांव धन्य देवाक अर्घ दिता आनी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक हांव धन्यवाद पेटयता. तेंचे वरवीं आमकां देवाच्या उतरा वयर विश्वास दवरूंक बळ मेळटा आसा. देवाक अर्घ जेजू. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव बारकुर्तावन म्हजे भुरग्यांचे 2 टेस्टमनी दिवंक आश येता. पयल्यान पयले धन्य देवाक अर्घ होगळाप आनी महिमा भेटयता. म्हज्या पयले धाकट्या पुताचे टेस्टमनी. म्हजो धाकटो पूत नेल्सान इज्रायल आसलो. तो वचून 8 म्हयने जाल्ले तितलेच. म्हज्या व्हडल्या पुताच्या काजाराक ताका येवंक हांवें डिवायन मर्सी मागण्या ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. त्यांनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जोशुआ 1:9. हांव सदां तें सकाळी दनपारां सांजेर म्हणून आसतली रिपीट करतली आनी त्या मागण्या मार्फत म्हजो धाकटो पूत नेल्सन काजारा गांवांक येवन आतां परत्यान तो इज्रायल वचून पावला. कांय साडकळ अडचण आसतना सगळें बऱ्यान जाला. तशेंच म्हज्या व्हडल्या पुताचे काजाराय बऱ्या रितीन जावन खंयचेच अडकळ अडचण नासतना पावसाच्या प्रॉब्लेम आसल्यार
काजराक म्हाका पावसान कांयच अडकळ दिनासतना देवान आमकां राखोन येल्ल्या खातीर देवा काळजात हांव अर्गां दिता. समियान जेजू तुका होगळापणी महिमा भेटयता, आराधन करता तुवें दिल्ल्या उपकारा खातीर. तशेंच दिव्यान मर्सी मागण्या ग्रुपांत आमच्या खातीर मागल्ल्यांक तांकां ब्रदर प्रकाशानी संगात्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी चडान दाराळ मापान तांकां आशिर्वादा मेळटोन दीत म्हणून मागता सोमयान जेजू लागीं.